माजी आमदार किरण कांदोळकर यांनी ज्या पद्धतीनं भाजपच्या तसेच सरकारच्या विरोधात अपशब्द भाषा वापरून गोंधळ घातला ती कृती निषेध करण्यासारखी होती अशी माहिती उत्तर गोवा भाजपा अध्यक्ष महानंद असनोडकर यांनी दिली। स्वतःच्या हितासाठी कांदोळकरांनी समाजाच्या नावाचा वापर करू नये असा इशाराही असनोडकर यांनी दिला। भाजपच्या आरती संग्रह विमोचनावेळी असनोडकर बोलत होते। चला तर पाहूया ही बातमी विस्तारानं। चडशा मतदारसंघांनी आमी छापलेली आसा आनी जणू करून हे पुस्तिकेन अशें बरयल्लें आसा की पुजेक लागणारें प्रत्येक साहित्य कितें आसा, गणपतीची पुजा कशी करप, उतर पुजा कशी करप, खंयचे मंत्र म्हणप, हे वेवस्थीत ह्या पुस्तिकेन सांगलेलें आसा। ही पुस्तिका इतली सुंदर केल्लेली आसा आनी ह्या पुस्तिकेचें आमी आतां इनॉग्रेशन करया आनी ह्या पुस्तिकेचें संकलन आज येयल्लेलें आसा बाब सदानंद खोर्डनकर हेणी केल्लेलें आसा। म्हाका दिसता की हे जाल्या उपरांत आमी ठरयिल्लें आसा की तांचो एक सन्मान करप, तांकां एक मान दिवप, एक श्रद्धांजली गुलाबाचे फूल दिवन तेंचें करपाचें ठरयिल्लें आसा। ते करूंक दिवं नाका आनी बरोबर आसा की हॉलान प्रोग्राम करप त्या खातीर परमिशन लागता। मागीर आमी तेंचे कडेन स्वता हांवें रिक्वेस्ट केली की आमी सोशल डिस्टन्स मेंटेन करून आमी तो प्रोग्राम करता, पूण ते म्हणाले ना आपणाक वयरसून ऑर्डर आसा। ओके म्हटलें, कांय ती ऑर्डर कितें आसा ती हांव पळयतां, म्हाका एक 5 मिनटां दिया म्हणलें की हांव प्रयत्न करता की भायर पावस पडटालो आमी भितरूच करया। सो त्या प्रमाणे हांवें म्हाज्या पार्टी लेवलाक सांगलें अशें अशें जाल्लेलें आसा। ते म्हणाले राव 5 मिनटां आपणाक दी, तेंच्यांनी हें केलें आनी त्या म्हणसर आमी थंय च्या बीन घेवपाचो प्रोग्राम चालू आसा। तितल्यान अशें जालें की थोड्यांक तें राजकारण करपाचें आसलें, समाजाचो फायदो घेवन राजकारण करपाचें आसलें। तेंच्यांनी थंय गोंधळ घालपाक सुरू जालो, ना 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 आमी सकयलूच घेवया, आमी भितर घेवच्यो न्हय हें तें। हांवें म्हणलें राव परमिशन मेळटा न्हय, पळयता एक 5 मिनटां। त्या प्रमाणे आमकां परमिशन ग्रांटेड जालें की तुमी भितर घेया म्हणून। पूण सांगपाचें स्पश्ट म्हणजे किरणान तें राजकारण करपाचें आसा आनी हांव स्टेट एक्झिक्युटीव मेंबर आसा, इलेक्टेड मेंबर आसा। पयलींच्या दिसा प्रत्येक वर्सा ही चवथ येयली की आमी एक आरतीचें पुस्तक छापता आनी तेजें इनॉग्रेशन करता आनी तें आमी युवा खातीर दिता, युवा करतात ते। पण ह्या वेळार कशें जालें की गडबडीन म्हणजे एक म्हणजे ते करपाचें डिसिजन तेंचें मातशें उशिरा जालें, त्यामुळे जें कितें परमिशन तेंच्यांनी घेवपाक जाय आसलें तें घेवंक पावले ना। त्यामुळे कशें जालें की ज्या वेळार आमी सगळे हॉलान येयले आनी अचानक अशें कळ्ळें की कोणी तरी कंप्लेंट केली की हे हॉलान त्या पुस्तिकाचें इनॉग्रेशन करपाचें। खरें म्हणजे ती आमची चुकून चूक जाली, म्हणजे ती आमी घेवपाक जाय तें घेवंक पावले ना। ज्या पद्दतीन थंय मामलेदार आनी पुलीस जे येयल्ले विशय कांयच ना। त्यामुळे हांव नकळो की पांयां पडपाचो प्रसंग कित्याक येयलो पळय तो, हांव काय स्वता म्हाका दिसता मामलेदाराच्या पांयां पडला अशें ना। आनी ज्या पद्दतीन किरण उलोवपाक लागलो थंय की आमी सगळो समाज घेवन रस्त्यार देंवतले, हांव आयज एकूच सांगूंक सोदता की लोकशाही आसा, प्रत्येक पार्टीक काम करपाक हक्क आसा। लोकशाही म्हटलें की कोण कोणाचो हक्क काडूंक शकना। काँग्रेसचो अध्यक्ष भंडारी आसा, आमी बाकीचे उपाध्यक्ष, बाकीची पदां, हांव उत्तर गोंयचो अध्यक्ष भंडारी आसा, गोवा फॉरवर्डाचे 2 आमदार भंडारी समाजाचे आसा, अशे सगळे कडेन भंडारी आसा, स्वतंत्र सगळ्यांनी वयचे। पूण हांव मुद्दाम सांगून दिसता तर खंयच्याच लिडराक किरण जावं कोणूय तांकां जर दिसता की आपूण भंडारी म्हणून सगळो भंडारी समाज म्हाज्या फाटल्यान रस्त्यार देंवतलो जाल्यार तें चुकीचें आसा। हांव स्वता अध्यक्ष आसा उत्तर गोंयचो, फाल्यां हांवें जर म्हटलें की हांव भंडारी समाजाचो आसा आनी हांव उत्तर गोंयचो अध्यक्ष आसा, सगळे भंडारी म्हाज्या बरोबर आसतले, म्हाका
दिसता तो हे वाक्य काढप सुद्धा म्हणजे म्हाका समाजा बद्दल कांयच ज्ञान ना अशें दिसता. एकदम चुकीचें जें कितें लोकां पर्यंत पावलें तें पावोवप करनासलें म्हणून हांव मुद्दाम हें नमूद करता. तशेंच आतां हांव पळयता की मुख्यमंत्र्याच्या हेजेर बेश्टेच चडावड चल्लेली आसा. हो मुख्यमंत्री तो नाका, भंडारी समाजाचो जावपाक जाय, हें जावपाक जाय, तें जावपाक जाय. म्हणजे आय डोंट नो तो फ्रस्ट्रेशनान तेजेर कसले शब्द येयले. आनी खरें म्हणल्यार ते समाजाचो कार्यक्रम आसलो, थंय अशा पद्दतीचे सरकाराचेर टिका करप हें योग्य न्हय. कारण त्या सरकारांतले आमी म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचे जे कितें सरकार आसा तितूंतले हांव उत्तर गोंय अध्यक्ष म्हणून आसा. आनी मागीर अशा पद्दतीन बातम्यो येयल्यो की उत्तर गोवा अध्यक्ष महानंद अश्नोडकर हेका भीक घातली ना. ते शब्द आयकपाक खूब वायट दिसले की ज्या पद्दतीन एक 10 मिनटां भितर मुख्यमंत्री आनी अध्यक्ष सदानंद तानावडे यांच्यानी आमकां परमिशन ग्रांट केलें. खरें म्हणजे आमच्या समाजान आमची चूक आसतना जे दिलें तेचे आमी खरें अभिनंदन करपाक जाय, तांकां थँक्स म्हणपाक जाय. पूण किरणान ते वाच करपाचो आसलो म्हणून सगळ्यांक घेवन सकयल येयलो. आमकांय कशें जालें की ताचो प्रोग्राम जावन वचो न्ही म्हणून जालें. मागीर खंय तरी आनी एक कितें बातमी येयली की उत्तर गोवा अध्यक्षाची दाळ शिजली ना. म्हाका खबर ना म्हाजे कडेन कसली दाळ आसली ती. जर दाळ शिजली ना म्हाका दिसता तें सरकार आमकां परमिशन दिवचो नासलो. कलेक्टरान आमकां परमिशन मेळ्ळें. खंय तरी आनी एक बातमी येयली की हांव खंय मामलेदाराक पांयां पडलो आनी ते पांयां पडपाक ते प्रसंग ते नासलो. काँग्रेसवाले म्हाजी एकूच क्वेश्चन आसा काँग्रेसीक की ज्या वेळार गोंयचो लिडर भंडारी समाजाचो आमी अजुनूय मानताले आदींय मानताले असो अरोनी नायक भाजपानसून काँग्रेसीन गेल्लो की मुख्यमंत्री जावपाक जाय. ताका ह्या काँग्रेसीन कित्याक मुख्यमंत्री केलो ना? कित्याक दिगंबर कामतीक केलो? त्या वेळार काँग्रेसीक कळनासलें काय कितें की गोंयचो भंडारी समाज हो व्हडलो आसा. जवळ जवळ 4.5 लाख लोक जे भंडारीचे समाजाचे आसा त्या वेळार तांकां कळ्ळें काय ना कितें? हांव सादारण 90 भाजपाचें काम करता आनी म्हाका खबर आसा भंडारी समाजाक भारतीय जनता पार्टी सदांच स्थान दिता. पूण काम करपाक जाय. जो कितें बरो काम करता ताका स्थान दिता, ताका मान दिता, त्या पदार बसयता. भारतीय जनता पार्टी एका समाजाची ना, सगळ्या धर्माचे लोक आसा. आमचो ग्लॅन बाब कितलो आज ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक आसा. तो आमचो पक्षाचो उपाध्यक्ष आसा. बाब दयानंद सोपटे बाब ह्या प्रेस कॉन्फरन्सान आसा. तो आमचो आमदार आसा मांद्रेचो. शिवानंद एक्झिक्युटिव्ह मेंबर आसा. तो आमचो भंडारी समाजाचो आसा. आमी सगळ्या समाजाक सांबाळून घेता आनी जो खरोच पण बरें काम करता ताका ते स्थान दितात. त्यामुळे कोणान तरी भंडारी समाजाक आमचो गैरवापर करप, आमच्या नांवाचो मिसयूज करप हेचो हांव निशेध करता. तशेंच आज जे कितें माफियाचें प्रकरण चल्लेलें आहा तेचेर व्हडलो बोबाळ चल्लो आसा की हे भाजपाचे आहा. म्हाजे कडेन फोटो आहा. सदानंद बाबान खुबशी मेहनत केली, पुस्तकाचें संकलन केल्लें आसा. उत्तर गोवाच्या वतीन तांकां हांव धन्यवाद दिता. प्लीज एकट्या मॅडम यो यो एक प्लीज रावता यस संदीप यो भाई गिरीश बाबू राव सुरेश कुपन में सुरेश कुपन में गिरीश बाबू
रन बाबान खूपशी मेहनत केली पुस्तकाचे संकलन केलेले असा उत्तर गोवाच्या वतीन तांकां हांव धन्यवाद म्हणटा